Hey everyone, I'm back with my another vlog. सो आयज सकाळी उठली, फ्रेश बीन जाली आनी मूग दर्शन केले साईबाबाचे. ते सगळे करता म्हटल्यार आमकां जाली दोनपार. सो डॅडी म्हणपाक लागलो समतीक थंय जेवया आनी भायर सरया. सो आमी मागीर जेवन भायर सरली आनी हेका पळयात, वो आपली सायन मारूंक शिकता काय कितें करता देवूच जाणा. बट तेका पळोवन तुमकां तुमच्या टिचरींची याद येवना, ती सायन मारून अशी स्टारार घालतली. तेज्या उपरांत आमी एक हॉटेलान गेल्ली, आमच्या लागलेली पोटाक भूक, सो म्हटलें पेट पुजा पयलीं करुया. बट थंय इतलें बरें नासलें म्हणून आमी मागीर भायर सरली आमच्या लोकेशनार वचपाक. सो आतां आमी आमच्या लोकेशनार पावली आनी लोकेशनाचें नांव आसा रांजणगांव. हें पळयात नांव. मागीर आमी थंय फुलां बीन घेतली आनी वेळ काडिनासतना सोमतीक लायनी उबी रावली. थंयसर इतली गर्दी नासले कारणान आमी बेगीन भितून पावली. हो पळयात, हो देवळाचो व्ह्यू. हांव हांगासर व्हिडिओ काडपाक विसरलें, ताका लागून तुमी हांगाच पळयात. असो हा गणपती. तेज्या उपरांत आमी पांयां बीन पडली आनी भायर सरली. हो देवळाचो भायल्यान व्ह्यू. हांगासर एक लिंग आसलो आनी त्या सायडीन तळी आसा आनी ही तळी फूल भरल्या. ही पळयात, हांगा बरोच पावस पडला दिसता. आनी देवळांतल्यान भायर सरतना तुमकां एक गार्डन मेळटा. बट त्या गार्डनान वचपाक मेळना. देव जाणा कित्याक बंद केला तें. पूण गार्डन खरेंच बरें दिसता पळोवपाक. म्हणजे ओल्ड जनरेशनाचे सगळे आसले थिंगासर. मागीर आमी ते सगळे पळयले बीन आनी आमी थंयसरल्यान भायर सरली आमच्या नॅक्स्ट लोकेशनार वचपाक. सो आयज आमी एकूच लोकेशन पळयलां, चड पळोवंक ना, कित्याक आमी लेट भायर सरलेली सकाळीं, ताका लागून आमचें सगळेंच लेट जालें आनी आमकां एकूच लोकेशन पळोवपाक मेवलें. सो आयचे खातीर इतलेंच गायज. थँक्यू फॉर वॉचिंग. हांव मेळटा तुमकां नॅक्स्ट व्लॉगान. टील देन प्लीज लायक, सबस्क्रायब, शेअर एंड कमेंट ऑन माय यूट्यूब चॅनल. एंड बाय, गुड नायट.